वाजची जाल्यार 5:45 आनी आमी आयज वॉकिंगेक येयल्या खूब दिसांनी मे बी 2 म्हयन्यांनी वॉकिंगूच करूं नाशिल्ली. सो आतां पावस येवं नाल्यार कितें येवं वॉकिंग चालू आसतली आमची. हांव उठलेलें 5:00 आनी 5:00 घोग्यांनी पावस 5:30 जायसर वाट पयली आमी. 5:30 पावस कमी जालो आनी आतां आमी गेल्या वॉकिंगेक. पळोवया कितली वॉकिंग जाता ती. वचून आमी परत येवपाक येयली. आतां आमी वाटेर पावता पावता जालो उजवाड. सो 6:15 जालीं आसतली आनी आतां खूब काम आसा म्हाका. उजो बिजो घालपाचो आसा, न्हांवपाचें आसा आनी हांच्या घेवन वचपाचें स्कुलान. सो गायज हांव न्हांवून बिवून रेडी जालां. वॉकिंगेक वचून येयली. अयांश उठलेलो आमचे पयलीं आनी मोबायल घेवन पडलेलो आनी अयांशाक न्हाणयलो, हांव न्हांवलें आनी आतां वचपाचो टायम जालो. 8:30 जालीं आनी थोड्या वेळान वयतलीं आमी. तयारी सगळी जाल्ली आसा, च्या बीन जाल्ली आसा. सो पळयात साडी मायलू तरी सारकी जावना, मातशी जाता तशी न्हेसला हांव. आनी आतां म्हाका ब्लावज बीन गळगळपा लागल्या. पयलीं हांव मोटें आशिल्लें आनी आतां वॉकिंगेक वचपा लागलें मातशें बारीक जालां. सो पळयात लूक म्हाजो. ओके आतां पळयात आतां सारकी दिश्टी पडटा. सो पळयता कोण मेळटा जाल्यार थंय बकरो इन द सेन्स व्हिडिओ काडपी. जर व्हिडिओ काडपी मेळ्ळो जाल्यार बरें जालें. जाता तितलें शूट करपाक मेळटलें. जें कितें जाता स्कुलान दाखयता तुमकां कशें कितें तेंचें चलता तें, होम बीन कितें घालतात तें. आनी तयारी जाल्ली आसा, चला तर या. सो लास्ट व्लॉगान सांगलां आसतलें तुमकां हांवें कितें कितें जाय तें. सो ही पळयात बॅग सगळें हाडलां. हें सामान गंवाचें पीठ तेणी सांगलेलें 1 किलो. देन काळे तीळ सांगलेले होमान घालपाक आनी कापूस आनी कापट्यो सांगलेल्यो. सो हांवें ते घेतला आनी अयांशाक भुरग्यांक वाटपाक चिकी घेतल्या. अयांशाचो बर्थडे जाल्यार 27th आनी आयज आसा 30 तारीख. सो ती 30 तारखेक सगळ्यांचे जे कितें कोणाचे ह्या म्हयन्याचे बर्थडे आसा ती सेलिब्रेट करतलीं. सो वन्स अगेन सांगता तुमकां. लास्ट व्लॉगान हांवें सांगलेलें तरी पूण ह्या व्लॉगान परत सांगता इन केस कोणें जर लास्ट व्लॉग पळोवना आसतलो. सो आतां आमी भायर सरलीं वयताक. अयांशाचें बॅग बीन घेतलां आनी होम घालतकीर 9:30 9:45 म्हटल्यार जातलो तेंचो. मागीर हांव घरा येतलें आनी अयांश क्लासी अयांशाच्यो रेग्युलर क्लासी चालू जातल्यो.
भंय दिसता आतां तुमकां मागीर सांगता कितें जालां तें. आनी हांव आतां आसा डॉक्टर सुतारकर हाडा दोतोरागेर बसला आनी म्हाका एन्जायटी जाता इंजेक्शनाची. हात वयर घे, दोन्ही हात वयर घे, उलटे कर अशें. हां आनी ओडून धर, स्ट्रेच कर, जाता इतलें स्ट्रेच कर. मागीर भायर काड, हात भायर काड आनी अशें हें कर. हां केलें, परत वयर काड, परत वयर ओड. हय मागीर आतां तकलेन हात फाटी ढकल, हातान तकली फुडें ढकल अशें केलें. आतां वयर काड, हय आनी सोड. कळ. सो गायज पावलें हांव घरा आत्तां आनी इंजेक्शन दुखता म्हाका कोण तरी जाय आशिल्लो वांगडा. हांव एकटेंच गेल्लें आनी अयांशाच्या स्कुलांतल्यान. अयांशाच्या स्कुलान म्हाका जाली 10 आनी मागीर हांवें व्हिडिओ कांय काडूना. येयलें, साडी चेंज केली आनी कपडे दुसरे घातले आनी गेलें हांव. म्हाका 10 नंबर हांवें कालूच अपॉयंटमेंट घेतलेली, सो म्हाका 10 नंबर आशिल्लो, 10 नंबर दिल्लो म्हाका. सो गेलें, थंय पावलें 10:30 आनी थंयच म्हाका 12 जाली. सो हांवें घरा कडेन कॉल करून सांगलें की अयांशाक घेवन यो. आनी आतां 12:20 जालीं, पावता म्हटलें. आनी इंजेक्शन दुखता म्हाका सामकें, किटकीट मारपा लागलें. आनी कितें जालें सांगता तुमकां. म्हाजो मान जी आसा हांगा शीर ती न्हिदोन म्हटलें हांव सारकें पोजिशन सारकें नाशिल्लें न्हिदपाचें मे बी. ताका लागून हांगा मानेची शीर जी आसा ती प्रेस जावन उरलेली आनी ताका लागून किटकीट मारतालो फूल हात. आनी पयर हांव अयांशाच्या बर्थडे दिसा हांव अयांशाक स्कुलान हाडपाक गेलें तेन्ना हांव चुकोन हांवें गाडयेचो स्टँड जो आसा काडून नाशिल्लो आनी हेच्या टर्नाचेर हांव गाडयेचो स्टँड जो आसा रस्त्याक लागलो आनी गाडी बँड जाली आनी सगळो पेज म्हाजो हातीर गेलो आनी पांयार. सो काल म्हाजो पांय बीन किटकीट मारपा लागलो. ताका लागून म्हटलें आनी रावपाचें ना. सो हांव गेलें आनी आयज इंजेक्शन आनी परत टॅबलेट्स आनी प्रोटीन पावडर कितें तरी दिला तो घेतलें आनी न्हिद घरा येयलां. आतां पावलें घरा. सो तुमकां आनी एक म्हटल्यार ह्या दिसांनी म्हाजें खूब अशें हेवी काम जाल्लें आसा. कितें अशें हेवी कितें म्हणल्यार डॉक्टरान सांगलें म्हाका की हेवी बीन चड उबार नाका. हांवें हेवी उबारलेलें आनी ती गाडयेचेर तेवूय बीन म्हाजो चड असो बॅलन्स गेलो आनी गाडयेचो पेज सगळो म्हाज्या हातीर पडलो, शोल्डरार. आनी शोल्डर कितें तरी सांगलें डॉक्टरान की टियर जाला हांगा कितें तरी म्हणून. आनी फाटले फावट गेल्ले तेन्ना म्हाजो एक्सरे काडलेलो. सो आतां परत एक्सरे आनी काडूना. आनी लायफ जी आसा म्हाजी एक रोबोटा भशेन जाल्ली आसा सद्या. अयांशाचें काम तितून हेंवूय सगळें पळोवचें पडटा म्हाका, अयांशाक मेन. आनी तितून मागीर पळय आतां टायमूय जालो आनी पावलें एकदांचें घरा. आतां पळोवया, दार बंद करून आसा भितर देर आनी अयांश. पळोवया आतां कितें करता तो. सो पळयलां आसतलें तुमी अशा पद्दतीन स्कुलान तेंच्या बर्थडे सेलिब्रेट करता. लास्ट इयर सुद्दां असोच सेलिब्रेट केल्लो. सो म्हाका मातशी आयडिया आशिल्ली आतां ह्या फावट. आनी तें लास्ट तांकां स्कुलान अशें सांगलां की घरा कडेन झाड अशें कितें प्लांट अशें कितें तरी कसलें तरी प्लांट एक झाड कसलें रोवपाचें बर्थडे दिसा. सो ह्या फावट फर्स्ट बर्थडे. सो तांकां थंय स्कुलानूच रोवपाक लायलें. अयांशान एक रोयलें, मागीर ती आनी 2 जाणां भुरगीं आशिल्लीं. 3 बर्थडे आशिल्ली ह्या फावट ह्या म्हयन्यान. सो तिगांकूय एक झाड रोवपाक लायलें. ते फोटो पळयला आसतले तुमी. आमो तुवें खावना स्कुलान? आमो वाटलो मरे कोणे तरी न्हू. टिचरीन न्हू तो, ते भुरगे आले ती आनी एक चेडू बसले पळय तुजे वांगडा बर्थडेक, तेज्या मम्मान वाटलो तो. कितें केलें तुवें घरा कडेन येवन? घरा कडेन येवन कितें केलें? सो तेणी 2 म्हाका एक्सरसायज सांगल्याक मानेक लागून स्ट्रेच करपाचें, स्ट्रेचिंग एक्सरसायज. ते हांवें व्हिडिओ काडले सोमते, म्हाका मागीर याद उरना म्हणून. आनी तुमी बी पळयात, तुमी जर अशें कोणाकूय आसता, खूब जाणांक अशें हें आसता खंय मानेचो प्रॉब्लम खूब जाणांक आसता अशें आयकलां हांवें. सो तुमकां बीन असो जर प्रॉब्लम आसा, मानेची शीर अशी दुखता बीन, किटकीट मारता आनी हात बीन एक दुखता जाल्यार ते स्ट्रेचिंग एक्सरसायज करात. सद्या म्हाका ते करनाक सांगलां, कारण आतां दूख आसा हांगा मातशी. हांगा कितें तरी हांगा शोल्डराक मातशी हें आसा खंय आनी कमरेकूय बीन म्हाका अशें चोडोन येयल्ल्या भशेन जाता. सो आतां सद्या म्हाका टॅबलेट्स बीन दिले आनी प्रोटीन पावडर दिला. सो ती टॅबलेट बीन घेतकीर मागीर जेन्ना म्हाजें कमी जातलें तेन्ना ते स्ट्रेचिंग एक्सरसायज करपाक लायलें म्हाका. आनी अयांशाक आमी दिवपाक चिकी येयल्ली. सो आनी एकटे पेरंट्स आशिल्ली, तेंचें शॉप आसा भाजयेचें, आय थिंक भाजयेचें शॉप आसा तेंचें. सो तेणी आंबे हाडलेले वांटपाक भुरग्यांक. एक कितली 43 कितें स्टुडंट्स आसात सगळीं टोटल, नर्सरी आनी अप्पर लोवर मेळोन सगळीं 43-45 अशीं कितें आसतलीं. सो तेणी आंबे हाडलेले अयांशाक स्कुलान. अयांश घेवन येयला आतां घरा कडेन.
सो हांव जाणा आशिल्लें की म्हाका इंजेक्शन मेळटलें, शुअर इंजेक्शन आसतलें आनी चिंत्तालें हांव कोणाक व्हरों पूण आनी कोण ऑप्शनूच नाशिल्लो. सो हांव एकटेंच गेलें आनी म्हाका सामको भंय दिसता इंजेक्शन म्हटल्यार. खूब इंजेक्शनां खूब घेतलें हांवें, पूण आतां इंजेक्शनाचो हें गेला म्हाजो, म्हणल्यार विसर पडलेलो आनी आतां खूब दिसांनी म्हाका इंजेक्शन पडलें पूण भिवना. स्ट्रॉंग आसा हांव, तशें स्ट्रॉंग रावलें, देवाचें नांव घेतलें आनी इंजेक्शन घेतलें आनी आतां म्हाका तें चुरचुरो लागला, सामकें दुखता. आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात म्हाका. आनी व्हिडिओ जर आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. सदांच सांगता तुमकां चॅनल सबस्क्रायब करात म्हाजें. आनी